तुमकां कळना। आयज तुमकां सांगता, मनसून नासतना मनसून येता। स्मार्ट सिटीच्या नांवान आमकां पिश्यान काडले, जंगलां उडयली फोडून, तर परमिशनां दिवन दिवन सगळो नेचराची पाड घातली। आनी हे सगळे करपाक जिम्मेदार कोण, हो म्हाजो आयज प्रश्न आसा सगळ्याक। आयज जे कितें चलता, जे कितें घडटा, हेका रिस्पॉन्सिबल कोण? आमकां गोंयांत चेंजीस मेळटल्यो काय ना? गोंय आमकां पयलीं सारकें पळोवपाक मेळटलें काय ना? गोंयची घरां, गोंयकारांची घरां शाबूत उरतली काय ना? काय हे सगळे चालूच रावतले? हे सगळे बंद जावपाक जाय। आनी जर हे बंद जायना तर फाल्यां गोंयकार हो गोंयान मेळचो ना, किंवा आमी अभिमानान म्हणूंक शकचे ना गोंय आमचें म्हणून। कारण हे गोंय आमचें उरचें ना। हे गोंय उरतलें कोणाचें हे तुमी विचार करपाक जाय। आयज हे जे कितें फटिंगपणां चल्ल्या सगळ्याच्या नांवाचेर, ही सगळी फटिंगपणां बंद जावपाक जाय। हेज्या खातीर म्हाजो आग्रह आसा, म्हाजो एक अर्ज आसा, म्हाजो रिक्वेस्ट आसा लोकां कडेन, विचार करात, विचार करात, पयशांक भुलनाकात। तुमकां भुलोवपी खूब लोक येतले, तुमकां पिशान काडपी खूब लोक येतले, जे व्हिडियोज काडटले, जे तुमकां आपले भाशेन समजयतले, पण एट द एंड डे ऑफ एंड डे आसता पळय, ते दिसा तुमकां रियलिटी कितें ती कळटली। आयज हांव सांगता, आयज आमकां सगळ्या बाबतींत फटयलेले आसा। आयज शेतां आमची उदकान बुडलेलीं आसा, खराब जावपाचे हेजेर आसा। आयज आमची देवळां मोडटा, आयज आमचे बोमाचें देवूळ वचपाचे हेजेर आसा। आयज लोक बोवाळ घालता, लोकांक कोण आयकपाक तयार ना। तर हो म्हाजो आयज प्रश्न आसा, अशीच आमची देवळां म्हणीत रावनी? आयज देवळां मोडटा, फाल्यां चर्ची मोडटले, परवा मच्छिदी मोडटले। हे सगळे मोडून आमकां हे डेव्हलपमेंट जाय? आयज हो म्हाजो आनी एक प्रश्न आसा, आर वी एक्सपेक्टिंग सच कायंड ऑफ डेव्हलपमेंट इन आवर स्टेट? जर आमकां प्रेयर करपाक जागा ना, जर आमकां देवाची भक्ती करपाक जागा ना, तर आमी ह्या जगान कित्याक आसा? आनी अशें सगळें आसून जर डेव्हलपमेंट हे श्रेष्ठ अशें थोड्या लोकांक दिसता, तेंच्यांनी म्हाका कमेंट मारून सांगचें कशें तें। म्हणजे आमी मूर्ख सगळे, आमकां मातशें समजया कशें तें। आनी एक गजाल, चड टायम घेयना, आनी एक गजाल, प्लीज ह्या फुडें डिस्ट्रक्शन म्हणटा तें नाका। ह्या फुडें कोणूच पिश्यान काडपाचो प्रयत्न जर कोण करीत तर तांकां तेंची जागा दाखया, इतकेंच सांगपाचें। स्मार्ट सिटीच्या वयल्यान पळयता की प्री मनसून स्टार्ट जाला थंयच आसा, आनी खंय तरी हांगा रगत एका कडेन साठयता, खड्डे जालेले आसा, रस्ते बांदून सुद्दां नवे आसा, तेजेर कितें म्हणटा? फाटल्या दिसांनी आमी केले, बरो रस्तो फोडून टार काडून हेंच्यांनी येलो आनी खंय व्हरोन कोणाच्या हेजेर घातलो, कॉरीर घातलो। पयलीं व्हरोन ओल्ड गोवान एक जमीन फील केली, एक जागा फील केली। आयज हांव हेच म्हणटा, हेका म्हणटा आमी डिस्ट्रक्शन। तुमी बऱ्यो गजाली कोट्यांनी पयशे मोडून जो बांदलेलो रोड हो तुमी परत फोडलो आनी आतां परत बांदलो। आयज म्हाका आयकूंक येता गोंयान ह्या पावसान सुद्दां वॉट मिक्सिंग चालू आहा, म्हणजे पिश्यान काडपाच्यो गजाली चलता ह्यो सगळ्यो। ह्यो पिश्यान काडून कोणाचे पयशे वयता, हे पिश्यान काडून कोणाक तुमी शिकयता, हे पिश्यान काडून तुमी बरें कोणाचें करता, हो म्हाजो प्रश्न आयज। बरें, थँक्यू।